दिवचल मुळगाव रस्त्या कुशीक तणाक उजो लागलो। थळाव्यांची नजर पडटकच उजो पालोवपी दळाक कळयलें। उपरांत उजो पालोवपी दळान उजो आटपांत हाडलो। हे घडणुकेचे कारण अजून स्पष्ट जावंक ना। पळयात दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान दिल्ली माहिती। अकरा 50 हांव कॉल येयले ग्रास फ्राय जाला म्हणून हांगा मुळगांव थंय आमी इमिजिएटली टर्नआउट केलो आनी हांगा येयलो। ह्या दिसांनी कितें जाला चडशे ग्रास फायराच्यो घटना ह्यो भरपूर वाडलेल्यो आसता। लोकांनी काळजी घेवपाक जाय की आपूण कितें शिगरां आनी कितें करून उडोवन लोक चलोंक लागता। सो लोकांनी प्रिकॉशन घेवपाक जाय की अश्यो घटना जावपाक जायना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।